तुमकां सांगता ह्या वर्सा भितर 3 सुसायड थंय जाल्या आनी एखाद्या कॉलेजीन जावं बिट्स कॉलेजूच म्हणया आमी थंयसर 3 भुरग्यांनी आत्महत्या करप म्हणजे हेच्या सारकें आनी दुर्दैवी काय ना. निश्चित करपा सारको जाल्यार त्या मॅनेजमेंटाचो कितें करतात थंयसर, कित्याक लागून भुरग्यांनी सुसायड केलो हेजो खरें म्हणून जाल्यार सोद लागपाक जाय. एक भुरगो गेलो, दुसरो गेलो, आतां हो तिसरो गेलो. तांकां रावपाचे खंय रूम इतले ल्हान ल्हान खंय एकूच फॅन आसा. ते भुरगे पॉश घरांतसून येयल्ले आसा भुरगे. त्या भुरग्यांक बरें खावन पिवन एसीन बिसीन रावपाचें आसा. लाखांनी ते लोक हे घेता तेंचे फी घेता थंयसर. जाल्यार तांकां कशें दवरपाक जाय, कितें करपाक जाय. त्या भुरग्यांक जाय जाय तेन्ना हांगा थंय भायर बी वचपाचें आसता. थंय तांकां दादागिरी अशी भायर वयतात ते भोंवतात ते तांकां थंयसून टॅक्सी आसता, मोटरसायकली आसता, भाड्यान व्हरपाची ती सगळी वेवस्था आसा. पूण भितूर जेवणाची कितें आसा, रावपाची कशी वेवस्था आसा, कित्याक भुरग्यांनी आत्महत्या केली हेजेर चवकशी करपाची गरज. तिसरो भुरगो पयर मेलो, कोणें हें केलें. मॅनेजमेंट कितें करता, न्हिदल्या. मॅनेजमेंट न्हिदल्याक म्हणटा. कित्याक लागून हें सगळें जाता, कित्याक जाता हेजो अभ्यास करपाचो चड गरज आसा. आनी गोंयान हें जालें बिट्साचें हें खरें म्हणलें जाल्यार आमच्या वास्कोच्या डेप्युटी कलेक्टरान हेची सारकी चवकशी करपाक जाय. आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान हेची सारकी चवकशी करपाक जाय. ना जाल्यार तेजी सील करूंक जाय. अरे रोखड्या कशें हें जाता, कित्याक लागून जाता. ते कितें भुरगे थंयसर फुकट येवन रावले, ते भुरगे फुकट येवन रावल्या. पयशे कितें तांकां कसलो ट्रेस आसता, कितले इतले तकलेक तांचें टेन्शन आसता. आवय बापाय पसून पयसा ते कितें अशें झोपडपट्टीची येवन भुरगे रावले ना. ते अभ्यासाचो तांकां स्ट्रेंथ, पयशे भरला तेजो स्ट्रेंथ. मागीर आनी कोणाचो लव प्रकरण आसूंक शकता. जेवणा थंय बरोबर आसना. जेन्ना ज्या हितून ब्रिड्स प्लानिंगान जेन्ना तेंचे पयशे बिशे जर घेता जाय जाल्यार त्या प्रमाणे तांकां सुविधा दिवपाची आसता. ती सुविधा तांकां बरोबर दिना. ते सगळें तांकां बरोबर मेळना. आनी हेकाच लागून हें अशें कितें जालां आसतलें. कोणें अभ्यास केलो हेजो, अभ्यास कोणें केलो, कोणें करूंक ना, कोणाक कळोंक ना की प्रायवेट भितरल्यान कितें करता, कशें करता, काप करता. कोणूच हेची चवकशी करना. आमची विनंती आसा डेप्युटी कलेक्टरान खरें म्हणजे आमच्या वास्कोच्या तेजेर जातींनी लक्ष घालप चड गरज आसा. आनी मडगांव कलेक्टरान तेजेर लक्ष घालप. कित्याक ती गोंयान आसा, गोंया भायर ना ती. आनी आमचे गोंयाचें नांव पिड्ड्यार भुरग्यांचे आवय बापूय आमच्या नांवान येवन हाडा. तांकां कितें रॅगिंग बिगींग केलें काय, कितें तरी जालें काय, भुरग्याक कोणें मुद्दम लायलो काय फेनाक, तेंय पळोवपाची गरज आसा. कोणाची कशी दुश्मनी आसा, कोणा कडेन खंय तेजी झगडी आसा हें पळोवन तेणें कितें बरोवन दवरला काय तेंय पळोवपाची गरज आसा. कलेक्टरान हेतून जातीन लक्ष घालपाचें. आनी बिट्स प्लॅनिंगान जे आत्महत्याचें प्रकरण जे वाडत आसा हेजेर लक्ष दिवप चड गरजेचें आसा. रॅगिंग हें आसता, तुमकां खबर आसा. आमी पळयलें आसा इस्कॉलान, पिक्चरान बी आमी पळयतात की रॅगिंग पिक्चर कॉलेज म्हटलें की ते कसलेंय कॉलेज आसूं मागीर थंयसर रॅगिंग हें आसता. ताका रॅगिंग कोणें केलें काय 3 भुरगे मेल्या, 1 आनी 2 न्हू. कित्याक तो गरिबाचो भुरगो आसलेलो, आवय बापायनी आपले पयशे पोटाक गांठ मारून तांकां थंयसर एडमिनिस्ट्रेशन केलें म्हणून व्हडल्या पयशाकारांच्या भुरग्यांनी थंयसर तशें कितें केलां का हे मॅनेजमेंटाचेर लक्ष दवरूंक जाय चड गरजेचें. दुसरें तांकां जेवणाचें. तिसरें तांकां कावन्सिलींग वेवस्थीत जावपाक जाय. चवथें तांकां रावपाची बिवपाची जी वेवस्था आसा ती वेवस्थीत ना अशें आमकां दिसता. म्हणटकूच सगळ्या बाबतींत चवकशी करप हें चड गरजेचें आसा. कित्याक आज हें अशें जावप वर्ल्डान तेजें नांव आसा. बिट्स प्लानीचें नांव वर्ल्डान आसा. आनी तो जर आपलें नांव पिड्ड्यार करून घेवपाक जाय जाल्यार आमच्या गोंयाचें नांव तेतून पिड्ड्यार करूं नाका. तेणें तें हें खंय उखलूंक जाता. ताका 25 पयशांनी मेळ्ळो जागो तो बिट्सा हेका बिर्ला 25 पयशांनी जागो मेळ्ळो. त्या जाग्याचेर तो आतां येदें व्हडलें कॉलेज घालता जाल्यार थंय रॅगिंग जाता कितें जाता जाल्यार पळोवपाक जाय. सांगूंक जायना. एखादो गरिबाचो भुरगो हुशार जर शिकपाक आसलो जाल्यार तशेंय कितें करूंक शकतात न्हू. खरें जातीन लक्ष घालपाचें चड गरजेचें आसा. आनी ताणें बाबड्यान आवयन खंयसून तरी पयशे हाडून आपले सगळे शेत बीत विकून एंट्री केल्या काय कितें. आनी ताका लागून तो बरो भुरगो शिकता म्हणून पयशाकारचे भुरगे सोरो पियोंक आनी हें करूंक भायर भितर सोरो सगळी नाका जालें बंद करून आनी हो भुरगो शिकता जाल्यार हांकां करुया. अशें कितें करूंक नासतलें. म्हणजे हेजेर चवकशी करप, भुरग्यांची कावन्सिलींग करप, रॅगिंग जाता काय ना तें पळोवप हें खरें म्हणजे जरुरी आसा मॅनेजमेंटाचें.
फक्त फी घेतली आनी भुरग्यांक शिकयता म्हटलें म्हणून जायना, हेजेर जातीन लक्ष दिवपाचें चड गरजेचें आसा. आनी आमच्या गोंयान आसा म्हणटकूच कलेक्टरान हेतून जातीन लक्ष दिवपाची गरज आसा. पळय आज हांव वेर्ना पुलीस स्टेशनार गेल्लें, तेंच्यांनी म्हाका तेणी सांगलें म्हाका की परत परत थंयसर हें जाता, ते दुख्खाची गजाल आसा अशें म्हणटा ते, चवकशी चालू आसा म्हणटा, आमी करतले म्हणटा. आनी म्हाका अशें दिसता की आमच्या सवेरे वाटेर एक लेटर कलेक्टराक घालचें म्हणून, सावथ गोवा कलेक्टराक एक लेटर घालचें की बिट्सान परत परत कित्याक चेडे आत्महत्या करता, हेजेर मातशी पूर्णपणान चवकशी करची अशें म्हणून एक लेटर घाल अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी हांव घालतलें बी, म्हाका दिसलें तें बी सारकें, कित्याक बदनाम कोण जाता, आमी जाता गोंयकार, म्हणून तें करप गरजेचें.